Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. हांव जवळ जवळ अंयशांत 76 मेंबर आसलो. एक लायटीचो खांबो घालपाक आमकां त्रास जातालो, मागचो पडटालो ऑफिसान वचान. लायट ना, बल्ब ना, रस्तो ना म्हणून सांगतालो. हे सगळे रस्ते तांबडे आसले. कोण आमचो विकास करपाक कोण फुडें फुडें असो कोण मनीस येवंक ना किंवा फुडें हेतून यशस्वीन आमच्या केन्ना प्रश्नच ना ह्या भागाचो विकास जावंक जाय म्हणून. तेणी आपण येवन ह्या मतदारसंघान आमदार जावन आपण दाखयले. आयज आमकां ह्या शेतीसाठी आयज शेती आमी म्हणटा आमकां शेती आमकां आयज हें जाता. एकच गोश्ट जर बगलूंक गेली हे जनावरांचो त्रास जाता. कित्याक म्हाज्या सारको आमी केन्ना राजकारण खंय घेत सकाळी उठलो आनी सांजचो येतालो घराचेर. पण आज शेतीच्या बाबतीन अशें दिसता खंय तरी आपणाक समाधान दिसता. थोडें आसूं पण समाधान खाता. आज सरकारची आमकां योजना बाबूच्या हेनी सगळें मेळटात, आमकां मेळना अशें ना. आमच्या ह्या कासारवणे भागान किंवा पेडणे एरियेन अशें आमच्या सरा सारके धडाडे कार्यकर्ते ना. कारण कितें आहा, प्रत्येक कोणाच्याय फोनाक रातीच्या रातच्या 12 सुद्दां कोणाचो फोन गेलो जाल्यार सर स्वता फोन घेता, असो आमदार ना हांगा घेवपी. तर आनी आतां हांव आमच्या गांवकाऱ्यांक सांगूंक सोदता की जे आतां फुडें येणारें इलेक्शन आसा त्या इलेक्शनाक जे कोण आतां जे हांगा MGPचे आनी कसले कसले लिडर येयल्ले आसा हांगा, ते नाका नाका ते आश्वासनां दिता. आनी मेन म्हणजे तेंच्या बरोबर आमचे जे कोण फिरता ते तेच मनीस कशे फिरता, कोण फिरता हेच्या वयसूनच कळोंक जाय आमच्या गांवांतल्या लोकांक की तेचे फुडें कितें आसा तें. म्हाजें इतलेंच म्हणणें आहा की शेतकरी आसल्यार गोवा चलूं शकता आनी शेतकरी आसल्यारूच देश चलूं शकता. शेतकरी ना जाल्यार कांय जावूं शकना. आनी हें म्हाका अनुभव केन्ना आयलो चडान चड जेन्ना लॉकडावन जालें कोवीड टायमार, जाल्यार आमच्या शेतकऱ्यांच्या घरानूच काही प्रमाणान अन्न धान्य आसलेलें ना जाल्यार इतली हालत बरी जाल्ली. त्याच लोकांनी काही लोकांक सांबाळ्ळें आनी तेन्ना आमचें खंय तरी बरें जालें. ना जाल्यार आमी सारके तरसताले जशे सिटीन आज लोक तरसताले तशे. लॉकडावन जावन कोणाकूच कांय हाडपाक मेळनासलेलें. आनी तेन्ना म्हाका कळ्ळें की शेतकऱ्यांक चडान चड आमी म्हत्व दिवपाक जाय आनी शेतकऱ्यांची शेती जाता तितली उत्पन्न चड काडपा खातीर आमचो प्रयत्न जावपाक जाय. तेन्ना पासून आमी शेतकऱ्यांक जाता तितलो हेल्प करपाचो हांवें ठरयलो. हांवें सारें फ्री दिलें, बियाणें फ्री दिलें तांकां शेतकऱ्यांक. तशेंच शेत कापणी मिशिनाक जावं 25% 50% दिवन सगळें फूल गव्हर्मेंटाचें पेमेंट आमी करपाचो ठरयलो. फ्री, सगळ्यांक फ्री जालो पडतो आमी करपाक जाय. हें चालूच उरतलें आनी लोकांक सगळ्यांक खबर आहा की बाबू आजगांवकर विकास हो फुडें व्हरतलोच म्हणून. पूण लोकांची एकच कळकळ आसा की बाबू तूं डेवलपमेंट करता, विकास करता, नोकरी केन्ना दितलो तो सांग. हें लोकांलो चड डिमांड आहा. लोकांक मनाक लागता की बाबू आपल्याक नोकरी दिवची म्हणून. तरी पासून नोकरी हांवें खूब दिल्यात ह्या मतदारसंघात. हांवें LDC केले, ड्रायव्हर केले, पुलीस केले, इंजिनियर केले, ग्रामसेवक केले, कितले म्हूण मेजपाचे, BDO केले, मामलेदार केले. पण सगळ्यांक दिवंक शकूना.